नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आतंकवादाक फुडो करपाक भारताचो संकल्प संवसारा मुखार दवरपा खातीर 7 सर्वपक्षीय प्रतिनिधी मंडळां मुखेल राष्ट्रांकडेन संपर्क सादतली. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी ऑपरेशन सिंदूर हे भारताच्या सुरक्षा सिद्धांतातले एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें म्हूण तोखणाय केल्या. बांगलादेशांतल्यान भारतात कांय वस्तू आयात करपाचेर परराष्ट्र वेपार महासंचालनालयान नवे बंदर निर्बंध लागू केल्यात. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दिसा निमतान आयज देशभरातल्या पुरातत्व सर्वेक्षण विभागाची स्मारकां आनी संग्रहालयांनी प्रवेश फुकट आसतलो. आनी खेळांत IPL क्रिकेटींत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू वांगडची मॅच रद्द. कोलकाता नायट रायडर्स सर्तींतल्यान भायर. आतां पुराय खबरो. आतंकवादाक फुडो करपा खातीर भारताचो संकल्प संवसारा मुखार दवरपा खातीर ऑपरेशन सिंदूर खाला बेगीनूच 7 सर्वपक्षीय प्रतिनिधी मंडळां मुखेल राष्ट्रांकडेन संपर्क सादतली अशें संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी जाहीर केलां. हें पावल म्हळ्यार आतंकवादा विरोधांत भारताच्या सामुहीक संकल्पाचें प्रतिबिंब आसा. सोशल मिडियाचेर मंत्री रिजिजू हांणी एकवटीत आघाडीचें प्रतिनिधित्व करपी 59 खासदार आनी प्रतिनिधी मंडळाची वळेरी शेअर केल्या. ते वट्ट 32 देशांक आनी बेल्जियमांतल्या ब्रुसेल्सांतल्या युरोपीय संघटनेच्या मुखेल कार्यालयाक भेट दितले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी ऑपरेशन सिंदूर हे भारताच्या सुरक्षा सिद्धांतातले एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें म्हूण ताची तोखणाय केल्या. गुजरातांतल्या गांधीनगरांत जाल्ले भौशीक बसकेंत उलयतना तांणी सांगलें की ऑपरेशन सिंदूराक लागून भारताच्या राष्ट्रीय सुरक्षा प्रतिसादांत इतिहासीक बदल जाला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या निर्णयाक फुडारपणा खाला भारतीय सशस्त्र दळांनी पाकिस्तानाच्या वाठारांत वचून आतंकवादाची मुळां मोडून उडयली हाचेर मंत्री शहा हांणी भर दिलो. घरमंत्र्यांनी मुखार सांगलें की स्वातंत्र्या उपरांत पयलेच खेपे आमच्या सैन्यान पाकिस्तानांत 100 किलोमीटर भितर प्रवेश केलो आनी दहशतवादी तळां उध्वस्त केली. बांगलादेशांतल्यान भारतात कांय वस्तू आयात करपाचेर परराष्ट्र वेपार महासंचालनालयान नवे निर्बंध लागू केल्यात. बांगलादेशांतल्यान भारत मार्गे नेपाळ आनी भूतानाक वचपी म्हालाचेर हे निर्बंध लागू जावचे नात अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयान अधिसुचोवणेंत स्पश्ट केलां. अधिसुचोवणे वरवीं जारी केल्लो हो निर्देश रोखडोच लागू जाला. बांगलादेशांतल्यान सगळ्या प्रकारच्या रेडीमेड कापड्यांची बंदरा वरवीं आयात करपाक बंदी आसतली. पूण अजूनय ह्या म्हालाक नावा शेवा आनी कोलकाता ह्या दर्या बंदरावयल्यान परवानगी दितले. ते भायर फळां, फळांची रूच आशिल्ली आनी कार्बोनेटेड पेयां, प्रक्रिया केल्ल्यो खाणा जेवणाच्यो वस्तू, कापूस आनी कापसाच्या सुताचो धागो, प्लास्टीक आनी लाकडी फर्निचर हांच्या आयातीचेर मर्यादा घालतले. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दिसा मनोवपा खातीर आयज देशभरातल्या सगळ्या ASI स्मारकांक आनी संग्रहालयांनी प्रवेश फुकट आसतलो अशें भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षणान जाहीर केलां. केंद्रीय संस्कृताय मंत्रालयान पुष्टी केल्या की ASI आपली 52 स्थळां, संग्रहालयां आनी सगळ्यो तिकेट आशिल्ली स्मारकां लोकांक फुकट पळोवपाक उक्ती करता. लोकांच्या व्यापक सहभागाक प्रोत्साहन दिवपाचो हाचो हेत आसा. आयज सकाळीं 5:59 आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीहरिकोटावयल्यान पृथ्वी निरीक्षण उपगिरो EOS-09 वरवीं उड्डाण केल्ल्या PSLV C-61 रॉकेटाच्या प्रक्षेपणाच्या तिसऱ्या टप्प्यात तंत्रीक समस्या निर्माण जाली. तंत्रीक समस्या निर्माण जावपी कारणाचें विश्लेशण करतले अशें इस्रोचे अध्यक्ष डॉ. व्ही. नारायणन हांणी सांगलां. समुदाय आदारीत सुरक्षा घटमूट करपाचे दिखेन आनी आदल्या लश्करी कर्मचाऱ्यांच्या क्षमतायेचो फायदो घेवपाच्या मुखेल पावड्यार जम्मू आनी काश्मीर सरकारान केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या गंभीर मुळाव्या साधन सुविधांचें संरक्षण करपा खातीर माजी सैनिकांची नेमणूक करपाक मान्यताय दिल्या. जम्मू काश्मीर सैनीक कल्याण मंडळान पुराय केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या म्हत्वाच्या मुळाव्या साधन सुविधांची राखण करपा खातीर माजी सैनिकांक एकठांय करपाचो प्रस्ताव मांडला. ह्या प्रस्तावाक आतां जम्मू काश्मीर सरकारान औपचारीक मान्यताय दिल्या. ताका लागून नागरी अधिकाऱ्यांमदीं सहकार्याची माची तयार जाल्या. मान्यताय मेळिल्ल्या येवजणे प्रमाण ह्या उपक्रमा खातीर 4000 माजी सैनीक स्वयंसेवकांची वळख जाल्या. तातूंत 435 व्यक्ती
व्यक्तींकडेन परवानो आशिल्ली वैयक्तीक शस्त्रां आसात, जाका लागून थळाव्या सुरक्षा परिस्थितीक प्रभावीपणान प्रतिसाद दिवपाची तांक वाडटली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. अफगाणिस्तानांतल्यान सुको मेवो आनी जडीबुटी व्हरपी 18 ट्रक फाटल्या 2 दिसांत अट्टारी वाघाहा इंटिग्रेटेड चेकपोस्ट वरवीं भारतांत आयल्यात. अधिकृत सुत्रांनी सांगलां की शेनवारा 12 ट्रक आनी शुक्रारा 6 ट्रक भितर सरले. अफगाणिस्तानांतल्यान नाशवंत वस्तू व्हरपी आनी कांय जाण 23 एप्रील सावन अजूनय पाकिस्तान वटेन चेकपोस्टार आडकून पडल्यात. सध्या भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदलो हो एकूच व्यापारी मार्ग आसा आनी ह्या चेकपोस्टाक फकत अफगाणिस्तानांतल्यान आयात करपाची परवानगी आसा. राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीच्या पहाडगंज वाठारांत काल सांजवेळार बांदकाम चालू आशिल्ली इमारत कोसळ्ळी. तातूंत 3 जाणांक मरण आयलें. उजो पालोवपी दळाचे सहाय्यक विभागीय अधिकारी मनीश कुमार हांणी मरण आयिल्ल्या विशीं अदीक म्हायती दिली. सोशल मिडियाचेर पातळिल्ल्या व्हिडिओ संबंधी मणिपूर पुलिसांनी कुकी स्टुडंट्स ऑर्गनायझेशन दिल्ली चॅप्टर अध्यक्ष पाओजा खूब गुयते हाचे आड FIR नोंद केल्या. ह्या व्हिडिओ फुटेजांत गुयते रस्त्यार जावपी मेळाव्याक संबोधीत करतना दिसता आनी कुकी चड आशिल्ल्या वाठारांनी मेइतेई समाजाच्या हालचालीचेर निर्बंध घालपाचो उलो मारता. मेइतेई समाजान उखरुल जिल्ल्यांतल्या राज्य शिरोई महोत्सवा खातीर येवपाची येवजण आंखल्या उपरांत हो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान आयज दनपारां नागपुरांतल्या सुरेश भट सभाघरांत विकसीत कृषी विशीं भागधारकांच्या सल्लामसलती वेळार महाराष्ट्राच्या विदर्भ वाठारांतल्या शेतकारां कडेन संवाद सादतले. मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हेवूय कार्यावळीक हाजीर आसतले. उपरांत मंत्री चौहान भारतीय शेतकी संशोधन मंडळ, राज्य शेतकी खातें आनी राज्य शेतकी विद्यापीठाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा नियाळ बसका घेवन ह्या वाठारांत शेतकी आनी ग्रामीण उदरगत येवजण्यांच्या अंमलबजावणीचेर चर्चा करतले. नागपूरच्या तांच्या एकदिसाच्या दौऱ्या दरम्यान केंद्रीय मंत्री नागपुरांतल्या नॅशनल ब्युरो ऑफ सोशल सर्वे अँड लँड यूज प्लॅनिंग आनी ICAR हांच्या सहकार्यान विकसीत केल्ल्या डिजिटल शेतकी मळार एक अग्रगण्य उपक्रम आशिल्ल्या नॅशनल सोशल स्पेक्ट्रल लायब्ररीचे उक्तावण करतले. तशेंच कापसाच्या पिकांचेर परिणाम करपी मुखेल कीड पिंक बोलवर्म खातीर AI आधारीत स्मार्ट ट्रॅप केंद्रीय मंत्री ह्या वेळार लॉन्च करतले. IPL क्रिकेट सर्तीत आयज राजस्थान रॉयल्स आनी पंजाब किंग्स ह्या पंगडां मदीं जयपूरच्या सवाय मानसिंग स्टेडियमार दनपारां 3:30 वरांचेर खेळ सुरू जातलो. जाल्यार यजमान दिल्ली कॅपिटल्स आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमार सांजे 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. गतविजेतो कोलकाता नायट रायडर्स IPL 2025तल्यान भायर पडला. कारण काल सांजे M चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर पडिल्ल्या पावसाक लागून यजमान रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू आडचो खेळ नाणेफेक न करता रद्द जावचो पडलो. हाका लागून RCB 12 मॅचींनी 17 गूण मेळोवन गुणतक्त्यात पयल्या क्रमांकाचेर पावल्या. जाल्यार गुजरात टायटन्साक 11 मॅचींनी 16 गूण आनी पंजाब किंग्साक 11 मॅचींनी 15 गूण मेळ्ळ्यात. पूण KKR आनी RCB हे दोनूय पंगड अजूनय दरेकी एक मॅच खेळटले. 13 मॅचींनी 12 गूण मेळोवन KKR आतां प्ले ऑफ सर्तींतल्यान भायर पडला आनी सनरायझर्स हैदराबाद आड ताची निमाणी लीग मॅच आतां फकत एक औपचारिकता म्हूण खेळपाचे आसात. सॅफ अंडर-19 फुटबॉल चॅम्पियनशिपाची फायनल आयज भारत आनी बांगलादेश हांचे मदीं जातली. अरुणाचल प्रदेशांतल्या गुपिया हांगा ही मॅच सांजे 7 वरांचेर सुरू जातली. भारतान मालदीवाक आनी बांगलादेशान नेपाळाक हारोवन फायनलीत प्रवेश केला. सॅफ अंडर-19 फुटबॉल चॅम्पियनशिपात भारत आनी बांगलादेश हांचे मदीं आतां मेरेन खेळिल्ल्या 4 मॅचींनी भारतान जैत मेळयला.
भारतीय हवामान खात्यान आयज आसाम, मेघालय आणि दक्षिण कर्नाटकात व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, केरळ, तमिळनाडू, पुडुचेरी, तेलंगणा, दक्षिण मध्य महाराष्ट्र, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आणि बिहारात घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच मराठवाडा, गुजरात, कोंकण आणि गोंयांत लेगीत गडगड जगला सयत वादळी वारे व्हांवन कांय सुवातांनी मध्यम प्रमाणात पावसाचो अदमास आसा. जम्मू, उत्तर प्रदेश, राजस्थान आणि उत्तर मध्य प्रदेशात उष्णतेचे ल्हार पातळपाची शक्यताय आसा. आयज उदेंत मध्य प्रदेशात रातची उष्णताय आसतली असोय अदमास IMDन उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आतंकवादाक फुडो करपाक भारताचो संकल्प संवसारा मुखार दवरपा खातीर 7 सर्वपक्षीय प्रतिनिधी मंडळां मुखेल राष्ट्रांकडेन संपर्क सादतली. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी ऑपरेशन सिंदूर हे भारताच्या सुरक्षा सिद्धांतातले एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें म्हूण ताची तोखणाय केल्या. बांगलादेशांतल्यान भारतात कांय वस्तू आयात करपाचेर परराष्ट्र वेपार महासंचालनालयान नवे बंदर निर्बंध लागू केल्यात. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दिसा निमतान आयज देशभरातल्या पुरातत्व सर्वेक्षण विभागाची स्मारकां आणि संग्रहालयांनी प्रवेश फुकट आसतलो. आणि IPL क्रिकेटीत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू वांगडची मॅच रद्द, कोलकाता नायट रायडर्स सर्तींतल्यान भायर. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.